प्रमोद सावंतांचो बर्थडे फक्त 2 मिनटां तुमकां पॉलिटिकल कार्यकाळ सुरवात केलो सांगता ते डॉक्टर म्हणून गव्हर्नमेंट सर्वंट म्हणून बऱ्या तरेन बऱ्या कॅन्डिडेट ऑफिसर म्हणून ते हेल्थान काम करताले तेन्ना मनोहरबाई पर्रीकर तेंचे लक्ष तेंचे पडले आनी ती मनोहरबाईन तांकां सांगलें की म्हाका दिसता की तुज्या भशेन भुरगे तुज्या भशेन कर्तृत्व आमकां आमच्या राजकारणात जाय आनी ताका लागून डॉक्टर प्रमोद सावंत हे कॅन्डिडेट ऑफिसर आसतना सुद्दां तेंच्यांनी आपले गव्हर्नमेंट जॉबाक रेजिग्नेशन दिलें आणि ते पहिल्या फावटी सांखळे मतदारसंघातल्यान 2012 वर्सा सांखळे मतदारसंघाच्या लोकांनी तांकां निवडून दिले. आमच्या एक्टिव्ह पॉलिटिक्स त्यांची 2012 सुरवात झाली. जेन्ना 2012 ते इलेक्ट झाले बीजेपी टिकेटीचेर तेन्ना जे बीजेपी स्पोक्सपर्सन म्हणून तांकां रिस्पॉन्सिबिलिटी पार्टीन दिली. काँग्रेस फुडें वचून 2014 ते जीएसआयडीसीचे व्हायस चेअरमॅन म्हणून त्यांनी कार्यकाळ सांबाळ्ळो. परतून 2017 इलेक्शन जिखून येवन ते ऑनरेबल स्पीकर म्हणून तांकां रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली आनी तेजेर बऱ्या तरेन आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी फुडें व्हेली. आपल्या सामको शांत स्वभाव आनी सामको जिद्दीन काम करपी असो एक तरुण राजकारणी आमच्या बीजेपी कडेन आशिल्लो आनी जेन्ना 2019 आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी पयलींचे डिफेन्स मिनिस्टर मनोहरबाई पर्रीकर ते भायर पडले तेन्ना बीजेपी कडेन एक क्वेश्चन आशिल्लें की आतां फुडें कोणाक चीफ मिनिस्टर करप काय म्हणून. आनी तेन्ना तांकां डॉक्टर प्रमोद सावंत जे सामकें नेटान काम करपी आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून आपल्या गोवा राज्याक जीएसआयडीसी म्हणजे तांच्यांनी कारभार सांबाळ्ळो आमचे स्पीकर म्हणून तांच्यांनी तेन्ना कारभार सांबाळ्ळो आनी सामकें नेटान आनी डायनेमीक पर्सनॅलिटीन तेच्या तरेन काम करताले. पार्टीन तांकां चीफ मिनिस्टर फुडें चीफ मिनिस्टर जावचो अशें तांकां रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली आनी सिन्स 2019 ते आयचे दीस पर्यंत डॉक्टर प्रमोद सावंत बऱ्या तरेन काम करीत आसा. ते चीफ मिनिस्टर जावन तेंच्या मनात फक्त एकूच हें आयिल्लें की आमचें गोंय जें आसा हें स्वयंपूर्ण कशें जावचें. स्वयंपूर्ण म्हणजे आमच्या ताकदीचेर आमी गोंय कशें फुडें व्हरपाचें. कितें जालें हे पयलींचे जे सरकार आशिल्लें तेंच्यांनी भरपूर लोन घेतलेलो आनी आमचो एक्सचेकर आमची स्टेटीक ट्रेजरी आमी म्हणटा तितून इतलो लोन आशिल्लो आनी ताका लागून तांचे विचार आशिल्ले की लोन केन्ना फेडटले आनी केन्ना आमी स्वयंपूर्ण जातले, आमचे शेतकारी केन्ना स्वयंपूर्ण जातले, आमचे बिझनेसमॅन केन्ना स्वयंपूर्ण जातले, आमचे गांव केन्ना स्वयंपूर्ण जातले. सो म्हाका दिसता हे स्वप्न घेवन 2019 तेन्ना जी सुरवात केल्या ते आयचे दीस पर्यंत ते गोंयांत आनी गोंयकारांक लागून काम करीत आसा. तेंची डायनेमीक पर्सनॅलिटी आनी तेंचे एक नर्म आनी थंड स्वभाव आनी ग्रासरूट लेवलार काम करपी केन्ना तुमी ताका तापताना पळोवचेना, केन्ना कोणाकय रिएक्ट जावतना पळोवचेना अशें नम्र स्वभावाचे आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा. आनी खरेंच तांकां आमी आमच्या गोंयांत तेंच्यांनी भरपूर काम केलेलें आसा आनी काम करता आसतना इन्फ्रास्ट्रक्चर तेंच्यांनी बांदला. इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदता आसतना ह्युमन डेव्हलपमेंट कशें जावचें हेजेरूय तेंच्यांनी भरपूर भार दिल्लो आसा. आतां सुद्दां पळयता आसतलें की वुमन एम्पावरमेंट कशें जावचें तेजेर तेंच्यांनी भार दिला. स्पेशली एड्युकेशन सेक्टरान मॅक्सिमम तेंच्यांनी स्कुलां आमच्या गव्हर्नमेंट फंडांतल्यान आरडीए जावं जीएसआयडीसी जावं स्कुलां गांवांतली रुरल एरियात ती कशी बांदप हें तेंचे कडल्यान शिकलेलें आसा. कितें म्हणटात प्राधान्य जें आसा हें सदांच एड्युकेशन सेक्टराक दिवपाक जाय. एड्युकेशन जर आमची भुरगीं जर सशक्त जालीं, आपल्या भुरग्यांक जर बरें एड्युकेशन मेळ्ळें स्पेशली रुरल एरियान जाल्यार फुडें आमचें स्वयंपूर्ण गोंय जावपाक लागून आनी आत्मनिर्भर भारत जावपाक लागून जे तेंचें स्वप्न आसा हें पूर्ण जातलें. आनी तेकाच लागून म्हाका दिसता एक युवा मनशान बरें एक स्टेप घेतलेलें आसा की तांचो बर्थडे जो आसा तो वाडदिवस जो आसा तो स्कुलांनी वचून भुरग्यांच्या मदीं सेलिब्रेट करपाचो. आनी हांव कौतूक करता करण गोवेकर आनी अमरनाथ साळगांवकर पुराय टिमीक तेंच्यांनी आयज वेळार स्कुलान आयल्या आनी आमचे सगळे माणकुली भुरग्यांच्या मदीं हो बर्थडे सेलिब्रेट तेंच्यांनी केला. हे फक्त आमकां एक मेसेज पावपाक लागून की हय ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एड्युकेशन सामकें सिरियस घेतलेलें आसा. आमचे भुरग्यांचें फ्युचर जें आसा हें तेंच्यांनी सिरियस घेतलेलें आसा. आमचे भुरगीं फुडें पावून आतां संदीप भाई सांगला तशें कोण डॉक्टर जाले, कोण सायंटिस्ट जाले, तशीच ह्या स्कुलांतलीं आतां जीं आसा भुरगीं तीं फुडें सरचीं, कोण राजकारणी जावची, कोण एअरफोर्सान वचचें, कोण डॉक्टर जावचे, इंजिनियर जावचे, एडवोकेट जावचे, सायंटिस्ट जावचे, हेच आमचें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरांचें स्वप्न आसा. आनी तेंचें स्वप्न फुडें व्हरपाक लागून आमी सुद्दां तेंच्या वांगडा हातान हात घालून काम करतात. आनी युवा मोर्चा जे आमकां सदांच सशक्त करीत आसा तेका लागून आमी तुमच्या स्कुलान आयिल्ले आसा. आनी ह्या स्कुलान आमी हो आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचो बर्थडे सेलिब्रेट करता. सगळे आपापल्या कामांनी बिजी आशिल्लीं. सरपंच मॅडम सुद्दां तांकां मिटींग आशिल्ली
पूण ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरचो बर्थडे तो स्कुलान सेलिब्रेट करपाक जाय म्हणून सगळ्यो गजाली सायडीन दवरून आयज हे सगळे जे मंचार बसल्या प्रकाश भाईको देव बरें करूं म्हणटा कित्याक काल कॉल केलो रोखडेच तांच्यांनी म्हटलें की हय आमच्या स्कुलांनी नो बर्थडे सेलिब्रेट करूया पूण इतलो मान आनी सन्मान आमी डॉक्टर प्रमोद सावंत भितर दिलेलो आसा आमच्या म्हणजे मनांतले भितरले जेन्ना प्रेम कोणाचेर आसता तेन्ना म्हाका दिसता आपले डेली लायफचे आसा सायडीन दवरून आमी भुरग्यांच्या मदीं आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत तांचो बर्थडे सेलिब्रेट करपाक लागून आमी फगडी स्कुलान आयिल्ले आसा प्रकाश हांवें सांगलें तशें आमचें स्कुलाचें कितेंय काम आसूं जावं स्कुलाक लागून कितें गरज आसूं आमी हांव आसूं म्हजे जिल्हा पंचायत मेंबर आसूं आमची सरपंच आसूं पंचायत मेंबर आसूं तर ही पुराय टीम हांगा फुडें आसा ती आसूं आमी सदांच फुडें आसतले हेजे फुडें सुद्दां ज्यो गरज्यो कितें गरज आसा आमच्या स्कुलाक म्हणजे चेअरमॅनान आनी तेंच्या सगळ्या मेंबरांनी आमकां सांगचें आनी जे जे लागतले स्कुलाक आमी फुडें सुद्दां व्हरपाक कितें लागतलें तें आमी पुराय करपाक रेडी आसा आनी एकदां तुमकां सगळ्यांक टायम दिवन आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हांचो बर्थडे सेलिब्रेट करपाक लागून आनी आमच्या मदीं स्कुलान येवन सेलिब्रेट करपाक लागून तुमी सगळ्यांनी आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आमदारान आमचे जी 3 स्कुलां आहा वेऱ्या नेरूल पिलेन तिनूय स्कुलांक हेल्प केल्लें आसा जे जे कितें सांगता तें दिल्लें आसा म्युजीक म्हणनाका स्पोर्ट्साचें सामान म्हणनाका मागीर ते स्मार्ट टीव्ही म्हणनाका पेटी तबले जे जे आमी कितें सांगलां ते केलां तशेंच हेच्या फुडें आमच्यो खूब अपेक्षा आहा आमदारा कडल्यान तेणी अशीच आपले जे आमचे भुरग्यांचे काम करता पळय ते चालूच ठेवचे कित्याक तेका भुरग्यांचे शिक्षण तशेंच तेच्या वांगडा ज्यो गरजो आसा तेचेर तेचे भर आसा आनी तेणी ह्या दिसांनी परत सांगला आनी तिनूय इस्कॉलाचे नेरूल वेरे आनी पिलेन ह्या इस्कॉलाक नोटबुक आपूण दिता म्हणून सांगल्यात नोटबुक थोडे ना ते जवळ जवळ 2-2.5 तरी बूक घातले तेन्ना आतांच हांव सगळ्यां कडेन मागता भुरग्यां कडेन की आमदाराचे ताळयो वाजून स्वागत करचें. आनी आमची अपेक्षा आहा तिणी सांगला कितें तुमी सांगा आपूण सदैव तुमच्या खातीर तयार आसा म्हणून. तशेंच आमचो झेडपी मेंबर एक्स म्हणपाचो ना आतां पावरान तोच कसो कित्याक आयज पळय तेणी बायले घालून हाडूंक ना म्हणजे तेका आपलोच पावर कायम आहा हें दाखोवपाचें आहा. तेणी सांगिना फुडें फुडलें काम स्टेज करून दिली फाटल्यान सगळ्याक पळय आतां सुंदर दिसता तुमी येयल्या पळय ते सुंदर हेका सुंदर जे फाटल्यान पळय आमचे नितळसाण गेल्ले आसा सगळ्या जाग्यार पेवर्स घातलेले आसा फुडल्यांनी मातशें काम इल्लें उरलां ते खातीर पावडे करपाचें फाटल्यान मातशें आहा तें तेणी सांगलां आपणाक टायम आसा फुडें आतां सारकें चकचकीत करून उडोवया म्हणून. तेन्ना हांव तेकाय म्हणटा तेणी खूब काम केलां कॅमेरा म्हणनाका आनी कितें कितें पिलेन इस्कॉलाक फूल पेवर्स घातल्या तेणी तेचे कडेन जे कितें मेळटा ते तेणी ते केल्लें आहा आनी एक्स्ट्रा तेणी काम कित्याक केलां तर तो ह्या इस्कॉलाचो स्टुडंट पिल्यांसून हांगा तरेन येता तेका तेच्या इस्कॉलाचो अभिमान आसा म्हणून तो हें काम नेटान करता. आनीकूय तेणी सांगलां उरलां कितें आहा तें काम आपूण करता फक्त तुमी सांगपाकूच पळया काम तेच्या बेग्यान आपूण करता. अशेंच ह्या गांवांत आमी आसा तेन्ना आमकां प्रत्येक फावटी आमी केन्नाय पंचायतीन वचप जे कितें जाय आमकां हेल्प जाय ते आमी पंचायतीन वयता त्या प्रमाणे पंचायत सरपंच आमची तशेंच तिच्या वांगडचे वांगडी आमचे सगळें काम करता तेन्नाय पंचायतीकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. जे तरेन गोंय राज्याची उदरगत करपाचे ध्येय आमच्या चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान घेतलेले आसा. स्वयंपूर्ण गोवा करपाचो प्रयत्न जाता आसा आनी तो करपा खातीर आमी तांकां मोठ्या सगळे स्टुडंट जावं आमी सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन तांकां सपोर्ट करपाक जाय तांकां हेल्प करपाक जाय. आमदार आपल्या तरेन जी सारको कॉन्स्टिट्युएन्सी जी उदरगत करपाक जाय ह्या मोठ्या वाटचालीन तो करीत आसा. मोठे मोठे प्रकल्प ज्या
आमचे तालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे वर्सां जे जावन नासले ते प्रकल्प आमदार ह्या तालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन करीत आसा आनी सगळें जाता डॉक्टर प्रमोद सावंत हेच्या सपोर्टान जेन्ना जेन्ना आपलो प्रपोजल घेवन तेजे कडेन वयता तेन्ना तेन्ना हे प्रपोजल पास जावन येता आनी आमच्या ह्या मतदारसंघात जावं ते उदीक जावं ते रस्ते जावं ती लायट जावं ते आमचे कितें बजेट पळयल्यार हॉल व्हडले जाता अशे कितलेशेच प्रकल्प जे पेंडिंग आसा सगळे प्रकल्प ताणें आपल्या हातीन घेवन ही कामां वाडटानीक आसा आनी हेचो सपोर्ट सगळ्या आमच्या मतदारसंघाच्या लोकांचो ताका मेळटा म्हणून ती कामां फुडें वयता तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन भुरग्यां कडेन सगळ्यांक मागता की तुमी सुद्दां जे तुमचे ह्या स्कुलान तुमी शिकता बरें शिकपाक जाय आमी सुद्दां ह्या स्कुलान शिकले म्हणून आयज आमी ह्या स्थानाचेर आसा कारण जे जे लोक ह्या स्कुलान शिकलेले आसा सगळे बरे बरे स्थानाचेर पावले आसा कोण सायंटिस्ट जाल्ले आसा कोण डॉक्टर जाल्ले आसा बरे बरे लोक बरे बरे शिकून फुडें पावले आसा तुमचे कडेन सुद्दां मागता हे टिचर्स आसा तुमकां शिकयता तांकां मान सन्मान बरे तरेन दिवचो तुमी आनी बरे तरेन शिकचे